बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. म्हजी जीनभर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो. हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो म्हणटा किर्तनकार. आमी सदांच देवाची स्तुती करून ताका वाखाणूंक फावो, कित्याक ताचे उपकार आमच्या जिवितांत वर्ते जावन आसात. ते वळखून घेवन ह्या आराधना समयाची स्तुती गावया, ताका आमी वाखाणया गावन कन्नಡ गीत. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Somia Jesu, हांव जियेसर तुका अर्गां दितलो, तुजी स्तुती गातलो, तुका वाखणतलो. कित्याक तूं सर वाखणणेक स्तुतीक योग्य जावन आसाय. तुजें बरेंपण म्हज्या जिवितांत वर्ते जावन आसा सोम्या. वर्त्या आशिर्वादांनी कृपेन तूं म्हाका दिसपरते भरताय. तुज्या त्या पवित्र सन्निधानांत ह्या वेळी रावून तुझे नदर घालता आसतना सोम्या तुजो वर्तो मोग तूं म्हाका उडास हारताय. आनी त्या मोगांत हांवें सदांच तीर रावूंक धरार मोपान तुजी कृपा तूं म्हाका दिताय. वय सोम्या आयच्या दिसा तुजो तो वर्तो मोग नियो आनी तुजो फाटलाव करूंक हांव आशेतां. तुझ्या त्या मोगान सदांच थीर रावूंक सोम्या तुजी कृपा म्हाका जाय, तुजो आदार म्हाका जाय. कित्याक तुजे विने हांव कितेंच करूंक शकना. तूं दाखवाल हांव फांटो, तुजे ते एक जावन रावल्या करीत हांव फळ दिवंक शकना म्हूण सोम्या आज वळखून घेवन म्हजें जिवीत तुका हांव समर्पण दितां. आनी तुज्या मोगांत सदांच हांवें रावूंक तुजो आदार मागता. सोम्याक आमी संगया ह्या वेळी तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C 5 संको 80 आणि 7 पेज नंबर 87 हिम नंबर C6. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. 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 सोम्या कितें म्हज्या जिवितांत म्हाका राखून आसा तें हांव नेना, पण तुज्या योजना प्रमाणे हर एक म्हज्या बऱ्याक पडाशें तूं करताय म्हणून हांव वळखून घेतां. तुजो मोग म्हाका पुरो सोम्या. फाल्यां कितें घडात तें हांव नेना. फाल्यां कितें घडत तें हांव नेना. पुरो तुजो मोग म्हाका हे हांव जाणा. पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां.
तुझे विन कितें जाव करूंक सखाना तुझे विनकी ते साव करूंक सकना तुझे शिवाय कोणूच आधार म्हाका ना तुझे शिवाय कोणूच आधार म्हाका ना तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता. Mateus Evangelii avasvar 7 13 आनी 14 वळींत जेजू आमकां सांगता अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरा कित्याक नासाक व्हरता तो दरवटो रुंद आनी म्हारग इस्कळ आनी तांतल्यान पयन करतले पुष्कळ पूण जिविताक व्हरता तो दरवटो ल्हान ती वाट अशीर आनी ती मेळची थोड्यांकच. मोगाच्या भावांनो भयणीनो मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या अवस्वरांतावन आमी जेजून दिल्लो तो दोंगरा वयलो प्रसंग आमी आयकता आनी आज ह्या 7व्या अवस्वरांत 11च्या अवस्वरांत दोंगरा वयल्या ह्या शिकवणेंत जेजू एक संगत आमकां सांगता आनी जें कितें तो सांगता तें पयलें ताणें त्या प्रसंगांत दोंगरा वयल्या प्रसंगांत कितें सांगलेलें आसा ताका तें बरोबर रितीन लागू जाता. फाटल्या दिसांनी आमी नियाळ केलेलो आसा जेजून ते 8 भागी दिल्ल्या उपरांत दुस्मानाच्या मोगा विशयान शिकोवन दिली. आमचें काळीज कशें आमी पवित्रपणी सांबाळी जाय म्हणल्या विशयान शिकोवन दिली. मागण्या विशयांत बोक्साच्या विशयांत तशेंच देवाचेर फात्येनी अखंड कशें आमी दवरी जाय म्हणल्या विशयांत आनी नितीवंतपणाचें जिवीत ह्या संगती विशयांत शिकोवन दिल्या उपरांत आतां जेजू आमकां आपयता एक निर्दिश्ट विसवण आमी करच्याक बसत. ही सकट शिकोवन दिल्या उपरांत आज म्हज्या जिवितांत म्हजी विसवण कितें जावन आसा हे विशयांत जेजू आज आमकां सांगता. एक इंग्लीश बरयणार अशें म्हणटा Christian life is not merely an admiration of Jesus. It is about following him on a demanding path म्हणून. आमचे क्रिस्त जिवीत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जेजू विशयांत खाली होगळी कुलोवचे तसले जिविताक सीमीत न्हय म्हणटा तो. खंडीत जावं जेजूक हरका होगळाप दिवन आमी ताची होगळी गायजे ताचें बरेंपण वळखून घेयजे बरेंच पूण तितल्यारच आमचें जिवीत अखेर जायना. क्रिस्त जिवीत अखेर जायना. क्रिस्त जिवितांत आमकां सोम्याचो पाटलाव करचे तें पंथावन आसा आनी सोम्यान आमकां दाखयल्ल्या वाटेन आमी सोमकोंक आसा. ती विसवण आमच्या जिवितांत आमी करचें गरजेचें म्हणून तो आमकां सांगता. आनी त्या दिशेन मोगाच्या भाव भयणीनो आज जेजून आमच्या मुखार 2 वाटो दवरल्यात. 2 दरवाटे म्हणून आमी सांगयत. अशीर दरवाटो आनी रुंद दरवाटो हे 2 दरवाटो विशयान जेजू आमकां सांगता. हे अशीर दरवाटो तशेंच रुंद दरवाटो कितें जावन आसात आमच्या जिवितांत हें आमी समजून घेवचें. पवित्र पुस्तक आमी वाचता आसतना सबार कडेन ह्या विशयांत उल्लेख केलो आसा. पोरण्या सोल्ल्यांत तशें नव्या सोल्ल्यांत आमी
रुथिनिया बूक वाचलो जाल्यार अवस्वर 30-19 वळींत मोइजे इस्रायल पोरजेक सांगता, तुमच्या मुखार आशिर्वाद आनी शिराप, जिवीत आनी मरण हांव दवरता म्हणटा सर्वेस्पो देव. खंयचें जाय तें तूं विसरून काड. आनी उपरांत मोगाच्या भाव भयणीनो, जोशुआच्या ग्रंथांत तें वाचलें जाल्यार 20 आनी 4 वासवरांत 15 वळींत जोशुआ सगळ्या इस्रायल प्रजेक सांगता, तुमी खंयच्या देवाची सेवा करतल्यात म्हणून आज निर्धार करा. हांव आनी म्हजे घराणे सांगचे तर आमी सर्वेस्परा देवाची सेवा करतले. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत एक विसवून भोव गरजे जावन आसा. तशेंच सांत पावलाच्या पत्रांनी सांत पावल सभा रितीन आमकां ह्या विशयांत सांगता. एक विसवून आमच्या जिवितांत सोम्यासो आमी खरेपणी फाटलाव करूंक आमी करची, ती भोव गरजेची. ती आमी करिना जाल्यार आमचें जिवीत मोगाच्या भाव भयणीनो क्रिस्त जिवीत म्हूण सांगूं जायना. सांत पावल म्हणटा, हांवें जिवचें जाल्यार तें क्रिस्ता खातीर, हांवें मरचें जाल्यार तेंय क्रिस्ता खातीर. जियेल्यारी मेल्यारी हांव क्रिस्त असो जावन आसा. रोमाकारां बरयलें पत्र अवस्वर 14-8 वळींत तें उतर आमी वाचता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून आमकां सांगलेली ती उतरां ती रुंद दरवाटो आनी अशी दरवाटो कितें जावन आसा. रुंद दरवाटो म्हूण आमी कितें म्हूण पळयत आसतना आमकां कळीत जाता, तो दरवाटो जावन आसा, ती वाट जावन आसा मोगाचें न्हू, आपणाकच केंद्र करून घेवन जेवची ती वाट, ती समकोवची ती वाट जावन आसा. रुंद दरवाटो, द पाथ ऑफ सेल्फ सेंटर्ड लिव्हिंग म्हणटा आमी. सेल्फ आपुणूच एक केंद्र जाता, म्हज्या जिणेचें केंद्र हांवूच जाता. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो, चड आनी चड म्हज्या जिवितांत म्हाका कितें म्हज्या कुडीक संतोश हाडूंक दिवंक म्हाका साथ जाता, तसल्याची विसवण हांव करता. लिव्हिंग अकॉर्डिंग टू द डिझायर्स ऑफ द फ्लॅश. मात्र न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो, संवसार तर म्हाका कितें आपणावंक जाता, संवसारांत कितें म्हाका नांव पदवी अधिकार हाच्या फाटल्यानच म्हजें मोहन केंद्रीत जाता. शिवाय नीज जावन जेजू तें हांवें वाडा जाय, जेजू तें म्हजें जिवीत फुला जाय म्हणून चिंताप येना. आनी ह्या खातीर जेजून सांगलें तें उतरां आमी उडास करया. जेजू म्हणटा मार्कास एवांजेल अवस्वर 8:30 आनी 16 वळीन, सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो तूं होगडायशी जाल्यार तुका कितें फायदो. जो कोण आपणाक जिविताचें केंद्र करून घेवन जियेता तसल्या संदर्भांत मोगाचें जेजून सांगली ती उतरां जावन आसात. आनी संवसाराक लबदोन जिवसो व्यक्ती आपणे जिवितांत आपणाकच केंद्र करून जिवसो व्यक्ती त्यागाक सॅक्रिफायस जिविताक तयार आसना. मोगाच्या भाव भयणीनो, तो व्यक्ती कितें ताका खुशाल बरीत करता तसलेंच तो विसता. शिवाय जिवितांत कश्ट येता आसतना, अनवर येता आसतना सोम्या संगी रावून समकोवच्या बदलाक तो सोम्याक दुर्साता. आनी कित्याक म्हज्या जिवितांत अशें केलें म्हणून ते सवाल विचारता. आपल्या जिवितांत आपल्याच नांवाची वडविकाय उलोवंक तो फुडें सरता. दुसऱ्या रितीन मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचे अशी दरवाटांत आमी करचें तें पॉयंट कितें जावन आसा. जेजूनच आमकां दाखयली ती वाट आपल्या जिविता मुखान मोगाचें न्हू, ती जावन आसा अशी दरवाटो. हांवूच वाट म्हूण जेजून सांगलें, ताणेंच आमकां ती दाखयल्या ती वाट. आनी ती वाट कसली, ह्या वाटेन मोगाच्या भाव भयणीनो आमी समकत आसतना थंयसर जिणी परिवर्तनाची गरज आसा. द नॅरो गेट डिमांड्स कन्वर्शन. जेजून मोगाच्या भाव भयणीनो आपले परगट जिणी आराम करतना पयलें सांगलेली ती उतरां, वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावलां, फातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. फातकी जिविताक पाठ करूंक मोगाच्या भाव भयणीनो जिणी बदलपाक थंयसर ह्या अशीर दरवटांतल्यान समकोवच्याक आमकां अवकाश मेळटा. मात्र न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो खुरीस दिसपरतेक घेवन चलोवंक आमकां जेजू उलो दिता. मार्कास एवांजेल लुकास एवांजेल 9:20 आनी 3 वळींत, कोणी म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपलो खुरीस घेवं, आपणाकच इन्कार करून आपलो खुरीस घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान यो म्हणटा जेजू. मोगाच्या भाव भयणीनो,
ही वाट कुर्साची वाट जावन आसा, कश्टाची वाट जावन आसा. ही वाट अशी वाट म्हळ्यार सदांच खालतेपणान देवाक विदेव जावची ती वाट जावन आसा. आनी त्या देखून ह्या दोंगरा वयल्या शिकवणेच्या अख्रेक जेजून सांगले ती उतरां ती वपार आमकां ती दिल्या. दोग घर बांदपी कोण म्हजी उतरां आयकून त्या प्रमाणे जियेता तो एक खडपार घर बांदिल्ल्या मनशाक जेजू सरी करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, विधेयपणाची वाट, खालतेपणाची वाट, कश्टाची वाट, सम्याचो कुरीस घेवन तशें पाटलाव करची ती वाट, जिनी बदलापाक सदांच तयारची ती वाट जावन आसा. अशी वाट त्या वाटेंतल्यान चलोवंक सोमी आमकां आपोवणें दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमकांच आमी विचारूंक जाय, कसली वाट म्हज्या जिवितांत हांव विसरून आसा. त्या रूण वाटेंतल्यान हांव चलप खाता, ह्या सोम्यान म्हाका दाखयल्ल्या अशीर वाटेंतल्यान दिसपडते हांव मेटा काडून आसा. खंडीत जावन आमच्या काळजान मोगाच्या भावन अत्रेक आसा सोम्याचो खरेपणी पाटलाव करूंक. आनी सोम्याचो खरेपणी पाटलाव करूंक आमकां सोम्याचो आदार जाय. तो आदार मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी प्रत्येक जावन सोम्येतान मागया. आमच्या गायनाच्या बुकांतलें त्या बरोबरचें गीत आमी गावन सोम्याक आमी सांगया, जेजूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला. हांव पाट करचो ना सोम्या, हांव तुका पाट करचो ना. संवसार फाटल्यान म्हज्या, कुरीस मुखल्यान म्हज्या, सोम्या केदींच हांव तुका पाट करचो ना. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत सांगो E20 पान सांगो 124 पेज 124 इम नंबर E29. जेजूचो पाटलाव करूं हांवें निर्धार केला. जेजूचो पाटलाव करूं हांवें निर्धार केला. जेजूचो पाटलाव करूं हांवें निर्धार केला. पाट करचो ना, पाट करचो ना. जेजूचो पाटलाव करूं हांवें निर्धार केला. जेजूचो पाटलाव करूं हांवें निर्धार केला. जेजूचो पाटलाव करूं हांवें निर्धार केला. पाट करचो ना, पाट करचो ना. सोम्या केदींच म्हाका तुजे तान पयस वचोंक दिनाका. तुका पाट करूंक सोम्या तूं दिनाका. ह्या संवसाराच्या कुशालायेक लाभदोन, ते वडण्याक लाभदोन सोम्या, ते रक्ता मासाची वदनवणी, दोळांची बुसलावणी, जिवनाची पकड दौलत केदींच सोदूंक म्हाका दिनाका सोम्या. तुजो खरेपणी पाटलाव करूंक म्हाका कृपा दी सोम्या. संवसार फाटल्यान म्हज्या, कुरीस मुखल्यान म्हज्या. संवसार फाटल्यान म्हज्या, कुरीस मुखल्यान म्हज्या. संवसार फाटल्यान म्हज्या, कुरीस मुखल्यान म्हज्या. पाट करचो ना, पाट करचो ना. संवसार फाटल्यान म्हज्या, कुरीस मुखल्यान म्हज्या. संवसार फाटल्यान म्हज्या, कुरीस मुखल्यान म्हज्या. संवसार फाटल्यान म्हज्या, कुरीस मुखल्यान म्हज्या. पाट करचो ना, पाट करचो ना. सोम्या हांव एकसुरो तरी तुजो पाटलाव करतलो. पळय सोम्या, म्हज्या जिविताच्या हर एका परिस्थितींत, कश्टा दुखांत, पिडेंत, भलायकेंत, सुखांत, संतोषांत हर एक घडये सोम्या हांवें तुजे ते रावून जे कृपेंत वाडोवंक तुजो आदार म्हाका दी सोम्या. एकसुरो हांव तरी पाटलाव करतलो. एकसुरो हांव तरी पाटलाव करतलो. एकसुरो हांव तरी पाटलाव करतलो. पाट करचो ना, पाट करचो ना. एकसुरो हांव तरी पाटलाव करतलो. एकसुरो हांव तरी पाटलाव करतलो. एकसुरो हांव तरी पाटलाव करतलो. पाट करचो ना, पाट करचो ना.
सुखा संतोषान आणि कष्टा दुःखान सुखा संतोषान आणि कष्टा दुःखान सुखा संतोषान आणि कष्टा दुःखान पाठलाव करता सुखा संतोषान आणि कष्टा दुःखात सुखा संतोषान आणि कष्टा दुःखात सुखा संतोषान आणि कष्टा दुःखात पाठलाव करता सम्या म्हज्या फायद्या खातीर न्ही बघा तुझ्या मोगा खातीर तुझा पाठलाव करूंक तो म्हाका शिकय फायद्या खातीर न्हय मोगा खातीर वय फायद्या खातीर न्हय मोगा खातीर वय फायद्या खातीर न्हय मोगा खातीर वय पाठलाव करता फायद्या खातीर न्हय मोगा खातीर वय फायद्या खातीर न्हय मोगा खातीर वय फायद्या खातीर न्हय मोगा खातीर वय पाठलाव करता सम्याचो पाठलाव करूंक ताच्या मोगा सदांच स्थिर रावंक ताचो आदार आमी ह्या वेळी मागता आसतना आमची सर मागणी आमच्या काळजाच्या यात्रेक सम्याक आमी भेटोवन दिवया आमच्या मध्ये जल्म दिवस आचरण करच्या आसर आमच्या भाव भयणी पासत आमी आज अर्गां दिताव आज प्रत्येक जण आमी अर्गां दिताव नतानिया जोवाना एडन आणि आशेर डिसोजा डेन्मार्क तावनू फियोना कार्डोजा केमतुरू प्रिसिल्ला डेसा क्लॅरेन्स रोशन डिसोजा बेलवाई रिशल जेनेलिया डिक्रूज बेलमान आमच्या भाव भयणीक त्या जल्मा दिवसाचे शुभाशय आमी आज पाठयता देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आमी मागता हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा सभास जणांनी तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवान उतरल्या सर कृपे देण्या पासत आज प्रत्येक जावन अर्गां दिता डेनिस डिसोजा आनी कुटुंब जागो तांच्या नांवार ट्रान्सफर जाल्ल्या पासत ताची प्रॉपर्टी ट्रान्सफर जाल्ल्या पासत तशेंच आज अर्गां दिता अमृत सामुएल कुटुंबांत उतरल्या सर बरेपणा पासत मीरा अर्गां पाठयता जेजूक ताणें केल्ल्या सर उपकारा पासत आमच्या जिवितांत सम्यान आमकां बरेपण केल्लें आसा तें उडास करून ताका आमी अर्गां दिवया अर्गां आनी होगलाप तुका सम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सम्या जेजू विविध तेसां पासत आमचे लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा तांचो आमी उडास करया आज हेलेन तावरो इग्नेशियस तावरो हॉस्पिटलाच्या पासत आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा तशेंच रॉयस्टन आरान्ना हाच्या कुटुंबाच्या तेसां पासत बॉम्बे तावन ताणें मागोवंक सांगलेलें आसा आमच्या मदें सभास जण विविध तरांच्या पिडेंत आसात कश्टांत आसात दुखांत आसात तांचो आमी उडास करून तांकां सम्याक आमी भेटोवन दिवया आयक आमचें प्रार्थन येशू सम्या आयक आमचें प्रार्थन येशू सम्या आमच्या कुटुंबांत उतरल्या उडास काडून तांकां ससनाचो विशय आमी आज मागया प्रत्येक जण आज आमी मागता देवादीन हाजीर किरमानी USA तावनू देवादीन थॉमस मस्करेनस देवादीन थॉमस पियाद मस्करेनस 6 वर्साचो उडास देवादीन फ्रांसीस बारेटो देवादीन जीवन पिरेरा देवादीन जेकब डिसोजा देवादीन लॉरेन्स आनी लीना साल्डाना 1 वर्साचो उडास मुल्की तावनू पुलगतीत आत्म्याचो उडास काडून आज मागोवंक सांगलेलें आसा प्रिसिल्ला आनी पिटर मागता आमी देवादीन एन वॅनेट जोसेफ केटांजीन कुवेट देवादीन विन्सेंट सिक्वेरा देवादीन जोसेफ
बेजोय जोसेफ कोटेंजन कुवेट देवादीन फ्रांसिस अलेक्स बारेटो 6 वर्षाचो उडास देवादीन थॉमस मस्करेनस देवादीन नतालिया रॉड्रिगस हांच्या सवय आमच्या कुटुंबांतल्या सोबडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंगोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन. सरल्या समेश भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन. समयाचे आशीर्वाद आमी स्वीकार करूया. हॅलो, मुझे नाव कॅरल. 6 महिने हांव मुझे मेडिकल एग्जामाक फायनल MBBS एग्जामाक प्रिपरेशन करना जालें. करेक्ट 2 हप्ते पयले एग्जामाचे मुझे बोट दूख सुरू जालें. डॉक्टरा किशन दाखयतना तांणी सांगलें चूर प्रॉब्लम आसा म्हणून. पूण आतां सद्या कांय करूंक जायना. तूं पेन किलर्स काणकोण एग्जाम बरें म्हणून तशें सांगलें. पूण तितून म्हाका पेन दवरूंक जायना इतलें म्हाका मस्त बेन दिसून आहलें. म्हाका हांवें सांगलें हांवें माग म्हणून. कितें म्हणल्यार म्हजी फायनल एग्जाम हे बरें ना जाल्यार मागीर म्हाका मस्त कश जाता. कशें जाल्यार कर 2 महिन्याचे एग्जाम जालें. एप्रील 2 आतां स्टार्ट जालें. मे 23 हांगसर एग्जाम कंटिन्यू जालें आमकां. 2 महिन्याची एग्जाम बरोवन मागीर डॉक्टरा कशीन येताना डॉक्टरान सांगलें चूर प्रॉब्लम आसा अल्ट्रासावंड करया म्हणून. अल्ट्रासावंडान चूर उदक भरलें म्हज्या हातांत. देखून आतां सद्याक इंजेक्शन दिया. गूण जायना जाल्यार सर्जरी करयेत. पूण इंजेक्शनाचें बरेंपण तुका 3 म्हयने उपरांत लागता म्हणून डॉक्टर सांगूंक लागलो. पूण म्हाका इंजेक्शन काडून जाल्या उपरांत म्हाका 3 हप्त्या भितर म्हाका बरेंपण लागलें. देखून हांव देवाक अर्घ दिता. ते मात न्ही म्हाका काल म्हजे रिजल्ट्स आयले. रिजल्ट्सान म्हाका बरे मार्क्स दिवन आतां डॉक्टर जावचे खातीर म्हाका आतां देवाक मस्त अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भक्तीनूर बेंतू काना वरतांव सोमिया दिनवाशी काळजा उपकार मानता जिनयेत आमच्या तुझ्या विची देण्यांक सोम्या किते पाठी आमी देव. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, आमच्या जिवितांत आमी करची विसवण भोव म्हत्वाची जावन आसा. आनी विसवण आमच्या जिवितांत आमी करता आसतना ती सारक्या तत्वाचेर मौल्यांचेर आमी केली जाल्यार मात्र आमच्या शेवटाक आमी मुखार वचूंक जाता. जिवितांत सारकी दिशा आमकां मेळटा. जेदू आमची विसवण सारकी जायना तर आमच्या जिविताची दिशा चुकता आनी आमी शेवटाक वचून पावना. हेच दिशेन आज जेजू आमकां सांगता अशीर दरवाट्यांतल्यान भितर सरूंक. सोम्यानस आमकां ताच्या जिणे मुखार दाखयलां कशें आमी अशी दरवाट्यांतल्यान भितर सरा जाय म्हणून. कित्याक तस्सू जावन आसा आमची वाट. तर ह्या पवित्र बलिदानांत आज आमी भाग घेत आसतना सोम्यान दाखयल्ल्या वाटेन दिसपरत आमी समकोन जिविताच्या शेवटाक पावोवंक सोम्याचो आदार आमी मागून घेवया. हें बलिदान आमी आज भेटोवचें देवाक मानूच्या रितीन भेटोवच्याक. देवा विरोध पेला विरोध आमी केल्ली विसवण कितें आसा ती वळखून घेवया. बोक्साने मागया. सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विसरून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध
हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासोद बघेव सदांच आमकां मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस प्रादेवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा वाट सुकलेल्यांक तुझ्या सताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडताय. आमच्या जिविताच्या सालेंत क्रिस्ती बाबार्थाचेर कितें आडवेता तें पयस करूंक आनी हो बाबार्थ तीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. अशी दरवटांतल्यान आमी सदांच भितर सरूंक आमकां गरज आसलो आदार दिसपरतो लाभय. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. रायाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वचप. असिरीच्या राया सन्नेकेरीबान जुदाच्या राया एजेकियाशी दुताक धाडलें म्हणून जुदाच्या राया एजेकियाक अशें सांगा, जेरुजलेम असिरियाच्या हातांत पडचें ना म्हूण सांगून तूं पाती येताय तो तुजो देव तुका फटयना जावं. असिरियाच्या रायांनी हेर सगळ्या देशांक कितें केलां म्हणून तुवें आयकलाय. तांणी तांचो सत्यानाश केलो तर कोण तुका निवारूंक सकत. म्हज्या पुर्वजांनी नाश केल्ल्या राष्ट्रांक म्हणजे गोजान आरान रेसेप हांकां आनी टेलेसारांत वस्ती करतेल्या एडेनितांक तांच्या देवांनी कांय निवारल्यांत. एजेकियान दुतांच्या हातांतलें पत्र घेवन तें वाचलें. उपरांत तो सरेश्वराच्या मंदिराक गेलो आनी तें पत्र ताचे मुखार विस्तारून धरून ताणें सर्वेश्वराच्या मुखार प्रार्थना केलें. सर्वेश्वरा, इस्रायेलच्या देवा, तूं केरुमाचेर बसून आसाय. संवसाराच्या सगळ्या राजांचो तूं एकलो मात्र देव. आकाश आनी पृथ्वी तुवें रचल्याय. सर्वेश्वरा, तुजे कान दिवन आयक, तुजे दोळे उगडून पळय. जिवे देवाचे केबडाय करूंक सन्नाकेरीबान दुतांक धाडून सांगिल्लीं उतरां आयक. खरेंच सर्वेश्वरा, असिरियाच्या रायांनी राष्ट्रांचो आनी तांच्या देशांचो नाश केला. तांच्या देवाक उज्यांत उडयल्यात. तांणी ताचो नाश केलो कित्याक ते देव न्हय. बगर मनशाच्या हातांनी केल्ल्यो रुखाडाच्यो आनी पात्रांच्यो कृतीयो देखून सर्वेश्वरा, आमच्या देवा, ह्या मनशाच्या हातांतली आमकां निवार आनी अशें संवसाराची सगळीं राष्ट्रां तूं सर्वेश्वर एकलो मात्र देव म्हूण वळखून घेवं. तेन्ना आमोजाच्या पुता इजायन एजेकियाक वो संदेश धाडलो. अशें म्हणटा सर्वेश्वर, इस्रायलाचो देव, असिरियाच्या राया विशीं तुवें केल्लें प्रार्थना हांवें आयकलें. ताचे विशीं सर्वेश्वरान उलयल्लें उतार हें. तुजो तिरस्कार करता, तुजे केबडायो करता, शियोनाची आवकार दू, तुजे फाटल्यान तकली दोलयता
जेरुजलेमाची धूव कित्याक जेरुजलेमांतान येतलो एक अवशेश आनी सियोनांतान वाचून उरलेलो लोक दळबारांचो सुरेशपर असो अपरीत मोग हें करतलो देखून अशें म्हणटा सुरेशपर आसिरियेच्या राया विशांत तो ह्या शहरांत भितर सरचो ना ताचेर बंड सोडचो ना डाल घेवन ताचे विरोध येवचो ना मातयेची रास ताका आड घालचो ना जे वाटेन तो आयलो ते वाटेन तो पाटी वेतलो शहरांत तो भितर सरचो ना म्हणटा सुरेशपर म्हजे पासत आनी म्हज्या सेवका दाविदा पासत हांव हें शहर राखतलो आनी तें निवारतलो ते राती सर्वेश्वराच्या दुतान आसिरियाच्या रायाच्या शिबिराक वचून 1,80,000 सैनिकांचो संहार केलो दुसऱ्या दिसा उठून पळयतना थंय तांची मोडी पडून आसली देखून आसिरियाचो राय सैन्यकारीब शिबीर सोडून आपल्या देशाक पाटीं गेलो आनी निनेवेंत रावलो देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार श्लोक देव आपलें शहर सदांकाल राखता देव आपले आपलें शहर सदांकाल राखता सर्वेश्वर कितलो व्हरतो आमच्या देशाच्या शहरान ताका मानपावो कितलो तसो पवित्र दोंगर उन्नात सोबीत आख्या प्रिथिवीचो तो आनंद श्लोक देव आपले शहर सदांकाळ राखता सियोन पर्वत उत्तरेचो कोरो दोंगर वरत्या रायाचें शहर हांगा ताच्या कोट्या मदें आपुणूच ताचें घट बुरूज म्हणून देवान दाखोवन दिला श्लोक देव आपलें शहर सदांकाल राखता तुज्या मंदिरान देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियळटा तुजी होगलीप सर्वेश्वरा ह्या नवो बरी प्रिथिवीचेर शेकण शेक घासता तुजो उजवात नीत स्थापीत करीत आसा श्लोक देव आपलें शहर सदांकाल राखता उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. अंश सर्वेश्वराचो उजवाड म्हणटा सोमी जो कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो समातेबा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू लोकांच्या जम्याक म्हणालो पवित्र म्हूण लेखतात तें काडन सुण्यांक घाली नाकात तुमची मोतयां दुकरां मुखार उडय नाकात कित्याक ते आपल्या पांया पोंदा ते मस्तितीत आनी पाटी परतून तुमकां पापसितीत देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा होस्सू सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवादाच्या उतरांचो अशीर दरवटांतल्यान भितर सरा कित्याक नासाक व्हरता तो दरवटो रुंद तो मारग इस्कळ आनी तांतल्यान पयन करतले पुष्कळ पूण जिविताक व्हरता तो दरवटो ल्हान आनी वाट अशीर आनी ती मेळची थोड्यांक सय देवाचे उतर हे वकनी तुका क्रिस्ता शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षूं पातकां आमची वाडो फावारता क्रिस्तदय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो रॉबर्ट फ्रॉस्ट नांवाचो इंग्लीश कवी ताच्या एका खावनांत अशें बरयता आय सॉ 2 roads diverge in the woods and I chose the less traveled one that made all the difference. मोगाच्या बाबनीनो ओ कवी सांगता की 2 रस्ते ताणें पळयत आसतना
उणो चलिल्लो रस्तो खंयचो आसा तो रस्तो ताणें विसलो आनी ते ताच्या जिवनांत नव्यापणाक कारण जालें. आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाबरीनो आमी तवळ तवळ प्रमुख विसवणूक करूंक आसता आनी त्या विसवणेंत आमी खंयच्या संगतेचेर होंदोन ती विसवण करता. जेजूच्या त्या तत्वाचेर मौल्याचेर आमची विसवण जाता, या संवसाराच्या तत्वा मौलाचेर होंदोन आमी विसवण करता. अशीर दरवट हो मोगाच्या भाबरीनो जेजूनूच आमकां ताच्या जिणे मुखार दाखोवन दिल्लो आसा. तो दरवटो ती वाट आमी दिसपरते विस्तावंगी या रुंद वाट दरवट वाट संवसाराची चड आनी चड लोक चलोवची ती वाट आमच्या जिवितांत आमी विस्ताव. दिसपरते मोगाच्या भाबरीनो सोम्याक आमच्या जिविताचें केंद्र जावन आमी घेता आसतना आमी त्यागाच्या सॅक्रिफायसाच्या जिविताक फुडें सरता आसतना आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाबरीनो कितले कश्ट आयल्यारी अनवर आयल्यारी सोम्याचेर आमची पात्येनी थीर दवरून आमी फुडें सरता आसतना अशी दरवट आमी विस्ताव. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें तो असिरियाचो राय सन्नेकरीब धाड घालूंक येता आसतना सगळी जुदा भियान आसल्या वेळार हेजेकिया राय देवाचो आसरो मागता, आदार मागता आनी देवूच ताचे सगळे राष्ट्र निवारले म्हणून आयच्या त्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. मोगाच्या भाबरीनो अशीर वाट आमच्या जिवितांत आमी दिसपरते विसून सोम्याचो पाटलाव करूंक आयच्या ह्या पवित्र बलिदानान सोम्याचो आदार आमी सोडया. गीत नंबर C32 C32. सगळी मुझी जीनी तुवे दिले देणे उंड्या वायना संगी पेट ताव दीनपणी काकुळदारा देवा दैविक नीतिदारा ताकय तुझी दया लाभय तुझी कृपा गे बापा आमच्यो कानिको उंडो आनी वाय तुका बेटोच्यो गे बापा आमच्यो कानिको उंडो आनी वाय तुका अर्पुच्यो. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनशें बलिदान या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सर्व तेसाव आनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवीदादे बापाक मानतात असलें जावं दिमून आतां आमी मागया. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाकरी महिमेक म्हणजे नक्की आपूय सभेच्या दबाव सर्वेस्फोर म्हणून घेव. सर्वेस्परा तुका उलो मारतल्या तुझ्या पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळ्या आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात इबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वैश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तेई जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्रत्म्या वरवीं अंकवार मोरयेचे उदेरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी मरणाचे जैत व्हरोन पुनर्जिवंतपण उगडापे केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र परसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी समेस्त भक्तां संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एकाच थळ्यान आमी गायता. पवित्र पवित्र
दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. देवा आमच्या बापा तूं भोव पवित्र आनी आमचें तें भोव मोगाळ देखून तुजें तें आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक वो उंडो आनी दाकाचो वायन तुजे मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव. तसो पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिवं. आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या सिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, आपल्या सिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्सारे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तें आमी करताव. ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासत खुर्सार खिळायलेली ताची कूड आनी खुर्सार वरायलेलें ताचें रगत आमी तुका भेटयताव. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता, ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां तूं आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून लियाव सौदव आमच्या भगियन बापाक, पिटर पावल आमच्या गवळी बापांक, हेरा सुमेस्त आमच्या गवळ्यांक आनी मनियाऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागताव. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घे म्हूण आमी विश्वासान परताव. कश्टा दुखांक सपडलेल्या सुमेस्तांची दया कर. देसा देसांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणींक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाताव आनी तुका आमी वाखणताव. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गीच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनबरांतली, कित्याक आमकां तुजे तावन एकामेकांतावन पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतले संदर्भांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा नत्रेक तेल्याक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. किती आरज वळखी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय,
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी अशी दरवटांतल्यान भितर सरून तुजो खरेपरी पाटलाव करूंक आमकां शेत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मग असो एक वडसो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसार येवन खुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो, अशी दरवटांतल्यान भितर सरूंक आपयलेलो. इस्देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान रावनची आमी सर्व सुभागी. सम्या त्यो म्हणजे तेवचे म्हाका फोवना, म्हज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. काळजांतल्या स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. सोमी देव म्हजो सोडवंदार म्हजो आयलाय मुझे घरी जावं सैरो. आदकी हांव तरी इश्ट जालाय मुजो तुजे तसलो मेळचो ना दुसरो. काळजांत आशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या भुरग्यांचेर माया मोगाची दिस्त घाल. सर्गींच्या देण्यानी तुवें आमकां भरल्याय, तर आदले पातकी जिवीत सांडून तुझ्या भुरग्यांक सोबतात असले नवे जिवीत धरूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर पदवेधार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया. महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया. महिमेक ताचे आमी गितां गावया. तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता. आमकां पयलोलो सोमी आमकां सांबाळटा. तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता. आमकां पयलोलो सोमी आमकां सांबाळटा. देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकार तासो बावुडया. देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकार तासो बावुडया. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां.
बघेन कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.